सो हॅलो गायज, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. तुमचो शौनक परत आयिल्लो आसा एक न्यू व्लॉग घेवन. जातून आमी ट्रॅक पळयतले. सो ही म्हजी फ्रेंड्स सोनम, अश्मी, सत्यम, साहिल. एक वीक पयलीं आमी प्लॅन केल्लो. सो पयलीं हांवें पेट्रोल पयलें, हाफ टाकी आशिल्ली. पावतली म्हणलें, मागीर येतना घालया म्हणलें. सो आमचो ट्रॅक सुरू जालो. आमी टोटल 3 बायक घेवन गेल्ली. सो एंट्री हांगाच्यान आमी चलपाक लागली. वयर दोंगर दिसता न्ही, त्या स्पॉटार आमकां पावपाक जाय आशिल्लें. चलपाक लागले आमी. 1 वराची एक सारकी वाट आसता. हो तो दोंगर आसा थंय पावपाचें आमकां. वयर चडटा चडटा खुबशे व्यू दिसता बरे. आनी अशी उबी सारकी चडटी आहा. हे आमकां 2-3 जाण येवे. आमगेले एक फ्रेंड जाम पडिल्ले अर्द्या वाटेर. सो हे देवूळ आहा थंयच्यान आमी स्टार्ट केल्लो आमचो ट्रॅक. वाटेर म्हाजी बॅग मातशें ओलें जालें, बॉटल परती पडली आनी मातशी बॅगाची फुटली. सो ट्रॅक आमी सुरू केल्लो. स्टार्टींग जाम जावना आमी बरें नेट्टान गेल्ले. हे आमचे नॅविगेटर अश्मी नायक. ताचो म्हणल्यार प्लॅन आशिल्लो. हांवें हांगा येवपाची प्लॅनिंग केल्ली, बट तो केन्ना सक्सेसफूल जावना. सो आमी पयलीं वयर पावले, हांव आनी सत्यम. हो एक व्यू पयलो. मागीर देवाक पांय बी पडले आमी सगळीं जाणां येतकीर. आनी मागीर आमच्या नॅविगेटरान सांगलें आपल्याक बुरशेपणां आवडना. ते खूब प्लास्टीक बॉटल पडिल्ल्यो, चिप्स कोणें उडयल्ले, डस्टबिनां जमनी उडयलेलीं, ती आमी मातशी निवळ केली थंय. हे आमचे फ्युचर धाडपी निवळ करता. हो सकयल बरो व्यू आहा. लेफ्टाच्यान एक बारीक वाट आहा, थंयच्यान गेले की तुमकां एक बरो व्यू दिसता. फक्त थंय सांबाळून वचपाचें गरज आहा. हांगा आमी मागीर 1 वर सुमार रावले, 1-2 वर सुमार. आनी मागीर या म्हणलें. ऑलमोस्ट 12 जावपाक आयिल्ली सकयल पावता म्हणलें. हांगा आमी मातसो अश्मी म्हणपा लागलें आपल्याक मातशी भुरगेपणां करपाची उमेद आहा. ह्या जाग्यार एक्चुली म्हजे एकटे फ्रेंड आयिल्ले. ताणें म्हाका सांगिल्लें स्पॉट. एक 47 किलोमिटर पडटा वचपा खातीर तुमकां. लास्ट ट्रॅक केल्लो दिसता आमी तिगांनीच, हांव, सत्यम आनी अपुर्वा आशिल्ले. सो पयलीं प्लॅन कांय करूं नाशिल्लो. हें देवूळ सकयल पावतकीर जें मेळटा तें. मागीर आमी जेवपाक गेले बिचोले आदर्श हॉटेलान. बरें आशिल्लें जेवण, तुमी विजीट करूं शकता. पावपाक 1 वर लागता जर मंगेशीच्यान बी गेले जाल्यार. मागीर आमी झुडियोन गेलीं. उरिल्ल्यो डिटेल्स हांव कॅप्शनान घालतलो. म्हाका टुरा वचपाक येयला, सो हांवें बारीक सारीक सामान घेतलें. सो नॅक्स्ट व्लॉगान मेळया.